आयज आमी करतात सुंगटाचे सुके। आमी कायलीन तेल घातला, ते मातशें गरम जावपाक दिवपाचें। मागीर तितून कांदो घालपाचो मातशें गरम जातकीर। मागीर ती मिरसांग घालपाच्यो, एक दोन तुमच्या अंदाजान तुमी घालपाच्यो। आनी ते मागीर अशें गोल्डन फ्राय जायसर तळशीत रावपाचें। बरें गोल्डन जावपा जाय कांदो, तेका असो बरो गोल्डन करपा जायो, बरो तळसून घेवपाचो। अशें करून सुंगटाचें सुकें करपाचें। मागीर तितून आमी घालतात टमाट, बारीक कट करून घेतला, तेवूय बीन बरें तळसुपाचें, मिक्स करपाचें। स्टार्ट। आता आमी तितून सुंगटां घालतात, ती बारीक सुंगटां। ते बरें तळसून घेवपाचे, अशें बरें शिजोवन घेवपाचे सुंगटां। आता तितून इल्लें मीठ घालता, आपल्या अंदाजान घालपाचें मीठ, चवीनुसार घालपाचें। आनी मागीर मिक्स करून घेवपाचें, अशें बरें मिक्स करपाचें। हांवें तितून आतां हळद इल्ली घालपाची, हळदीचो पिठो, मागीर परत मिक्स करपाचें। मागीर तितून इल्लो धनिया पावडर घालपाचो, हाफ चमचो, कोथमिरेचो पिठो। मागीर सगळें मिक्स करपाचें, बरें मिक्स करपाचें। मागीर तितून हाफ चमचो एक गरम मसालो घालपाचो, आनी जाल्यार सुद्दां घातल्यार जाता। मागीर परत चाळपाचें, सगळें मिक्स करपाचें। मागीर तितून इल्लें उदक घालपाचें, इल्लेशें, चड घालप ना। ते मागीर चाळून घेवपाचें परत एकदां। आतां तातूंत 2 भिरणाची सोलां उडोवपाची, मातशें आंबट जावपा लागून आमटाणी खातीर। मागीर परत चाळपाचें। आतां मातशें तशेंच शिजोवन दवरपाचें बारीक गॅसार। तशेंच मातशें शिजोवन जालें म्हणटकीर तुमकां जाय जाल्यार सोय घालपा जाता नाल्लाची, म्हाका आवडना म्हणून हांव घालना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी घालपा जाता। आनी तितून इल्ली ओली कोथमीर घालपाची, जिती कोथमीर। आनी मागीर बरें शिजोवन मातशें शिजोवन घेवपाचें, आनी जालें मागीर तें बरें सर्व करपाचें। आनी पावाचे बरोबर नाजाल्यार चपाते बरोबर खावपाचें। हे पळय आमगे चपाती करतात, अश्यो बऱ्यो तूप लावन करपा चपात्यो, रुचीक लागतात। आतां सुंगटांचें सुकें रेडी आसा, जालें आतां खावपाचें।